नाव रवींद्र जल्मी. रवींद्र जल्मे. रवींद्र बाब, तुम्ही हांगासर आतां बसलेले आहा, जे प्रोटेस्ट इतलो लोक आहा तुमचो, जे दादले बायलो आहा, भुरगीं आहा, आनी तुमी आहा तरणाटे. कितें सांगोनशें दिसता ह्या सरकाराक? सरकार सांगूंक सोदता की ते भुरग्यांक हें कळटा न्हू की फुडें फ्युचर आमचें कांय ना जाल्यार तांकां कशें कळना. तेंच्यानी हांगा येवपाक जाय. एक्चुली पळोवंक गेल्यार आमचें मोठें दुर्दैव आमचें कित्याक सांग, हे सरकार आमीच निवडून दिला आनी तेच आमकां हांगा सपोर्ट करपाक येना. म्हणजे सीएमा पासून MLA सगळे पंच, झेडपी मेंबर हे सगळे आमीच निवडून दिला न्हू, आनी तेच कशें येना आमकां सपोर्टाक. तेंच्यांनी येवपाक जाय. आनी पळोवंक गेल्यार चूक ही मनशा कडेन जातात, तांकां ती रियलायज जावपाक जाय. आनी जाता इतके बेगीन तेंच्यांनी चड लेट करपाचो न्हू, बेगीन जाता इतके येवन हांगासर कॉम्प्रोमायज करपाचें आनी लोधा प्रोजेक्ट स्क्रॅप करपाचो. तर एकूच मागणी आहा तुमची, हो लोधा प्रोजेक्ट आतां स्क्रॅप करपाचो. तर तुमी म्हणलें पळय चूक जाली तेंचे कडेन, आनी चूक मान करचें म्हणून दिसता तांकां रियलायज जातलें. आमकां तरी दिसना की तांकां रियलायज जातलें म्हणून. कित्याक लागून रियलायज जावचें ना तें आमकां सगळ्यांक खबर आहा. ती सगळ्यांक खबर आहा न्हू कित्याक लागून जावचें ना. केन्ना तरी जातलें न्हू, हो प्रोजेक्ट स्क्रॅप जातलो, हे बी आमकां गॅरंटी आसा. तुमी त्या म्हणसर हांगासर रावतले? तो मेरेन आमी हांगाच रावतले. कितलोय तेंप जाला पुरो? कितलो तेंप जालो. कित्याक जाणा खूब आमी स्कुलान आसले पळय त्या टायमार फाटल्यान भाट आसा, त्या टायमार आंब्याची इतकी झाडां आसली जाणा, आमी केन्ना आंबो असो विकतो असो केन्ना घेवपाची गरजूच पडोंक ना. आनी आमी स्कुलान आसले तेन्ना ते कोण तरी येयले, आमकां तेन्ना खबर ना की आमी हें करिनासले न्हू, पासपूस करिनासले, ती झाडां मारून येयली. आनी आतां म्हाका हें दिसूंक लागलें की तेन्ना कितें झाडां मारलेली आनी एका आतां उगी रावत जाल्यार अशें म्हणजे तुमकां एक हें मेवलां, एक एग्जाम्पल मेवलेलो आहा की त्या टायमाची ती आंबे मारले, मागीर तुका आंबे इकते घेवचे पडले, आनी आयज तुमचे दायज आहा पळय तें वयता तुमच्या दोळ्या मुखार वयता, ताका लागून तो हांगासर भरलेलो. भाटां अशी आमची स्वताचीच कशी आमी बिंदास भोंवताले सारके तेन्ना, आनी आंबे मेळटा पडटा ते खाताले अशें बी तेन्ना दीस काडला. तुज्या सारकें. आनी ही फुडले पिढीक आमी दीस काडला पळय तशें आमी फुडले पिढीक ते दिवपाक जाय, पास ऑन करूंक जाय, पास ऑन करपाक जाय. ताका लागून तूं बसलेलो. ताका लागून बसलेलो. तुमचे यूथ पळय, तुजे सारके यूथ येता, फुडें येता, जेन्ना फुडाकार घेता पळय तेन्ना खंय ना खंय सरकाराचेर हो दबाव पडटाच. कितलो पासून पडटलो दिसता जेन्ना अशें तुमचे सारके यूथ येवन अशें हें दिता, सरकाराक सांगता बाबा तुमचे कितें चुकी आहा पळय ते तुमी सारक्यो करा म्हणून, तर कितलो पासून दबाव पडटलो सरकाराचेर? दबाव अजून पडला आसतलो, थोडो तरी पडला आसतलो. आनी तांकां खबर आसतली आमचे कडेन चूक जाला, हांव अशें म्हणटा चूक जाली ती जाली, तुमी सुद्दां आमचेच आसा, आमी तुमकां देवी सुद्दां तुमकां माफ करतली, तुमी हांगा येवपाचें. आनी तुमी म्हणटा कितें तुमी माफ करपाक तयार आहा, तुमची चूक आहा ती हें करा, सारकी करा. सारकी करा, आमकां ती दिल्ली करनाका न्हू. पळय हांवें अशें आयकलां की पयलीं दिल्ली सुद्दां आहा पळय अशीच गांवा सारकी जातली, थंयसरूच झाडां बी आसली, म्हणजे मागीर तेंच्यांनी अशेंच मारून आतां ती झाडांच्या जाग्यार बिल्डिंगो तयार जाली. तशेंच हांगा जायत जाल्यार कशें जातलें? हांगा ही दिल्ली कशीच जातली. खंय श्वास सुद्दां घेवपाक हें प्रॉब्लेम जाता गरमीच्या दिसांनी, हे अस्थमाचे बी प्रॉब्लेम थंयसर खूब वाडटा खंय. हांगासर मागीर खंय जातलें? तर आमची गोंयांत दिल्ली जावचें ना म्हणून तुमी हांगासर दिल्ली जावपाक जायना म्हणून आमी हांगासर येवन बसला. कित्याक इतकें पॉप्युलेशन हांगासर? आमी आहा ते सुशेगाद आसा न्हू. गोंयचो मनीस सारको श्रीमंत मनीस, पयशे नासले आतां म्हटल्यार केन्ना उपाशी मरपी न्हू. हें तुका आमच्या निसर्गान सगळें आमकां दिलेलें आहा. निसर्ग जाता इतको नैसर्गीक आहा पळय तेच सारकें. आर्टिफिशियल आहा ते केन्ना घात करीत सांगूंक, केन्ना फ्लड येत केन्ना कितें जायत आर्टिफिशियल आहात जाल्यार ताका लागून जाता इतकें नैसर्गीक आहा पळय तें टिकोवन दवरपाचें.